सूर्यकांत देसाय हाका मारून स दीस उलगले तरी ताका अटक जावंक ना हे खातीर तागेल्या घरच्यांनी आयज कुडचडे पुलीस ठाण्यांत धरणें धरले आनी जे मेरेन ताका अटक करिना ते मेरेन सूर्यकांत हांची कूड ताब्यांत घेवचें ना अशें सांगले. हेमंत देसाय अजूनय पुलिसांक मेळूंक ना पूण तांणी अटकपूर्व जामिना खातीर अर्ज केला पूण बुधवारा ताचो वकील येवंक नाशिल्ल्यान ताची सुनावणी बिरेस्तारांक दवरल्या अशें कळटा. मजगतीं शेवंती देसाय हिचो रिमांड आनीक 15 दिसांनी वाडयला. सरकारी हॉस्पिटलांतले दोतोर सारकी सेवा दिनात अशी कागाळ शेळवणीच्या लोकांनी केली. तशेंच राजकारणाक लागून हेमंत देसाय पोलिसांक सापडना काय कितें असो हे प्रश्न ह्या वेळार पुलीस ठाण्यांत हाजीर जाल्ले कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांकां केलो. अशें कितें दिसता मागीर कितें हितून कितें तरी तर हें जाता अशें दिसता. जेन्ना पळय तुजे असलो मनीस समज जर हितून जर चड मुखार सरलो न्हू जाल्यार हें न्याय रोखडो जावपाक जाय म्हाका जाल्यार दिसता. घरांत जोडपी आनी कोण ना, दोन ल्हान भुरगीं आसात. हेमंत हाका फाशीची ख्यास्त जावंक जाय अशी मागणी सर्गेस्त सूर्यकांत देसाय हांची घरकान श्रेया हांणी केली. भुरग्यांक घरान कोण ना, तो जाणटेलो तेच्यान कांय जायना. आमी कामां वचनात केन्नाय सामकी फाशीची भाजी. आनी कोण ना, आनी पळोवपाक एकटो करतालो काम करतालो. दोन भुरगीं हय ल्हान ल्हान भुरगीं आसा ते पिता सामकी भितर रातची भितर न्हिदपा बी इस्कॉला वचपा बी भितर ते सामकी भितर गेलो विचारता गेले काम विचारता पप्पा आमी कितें करपा आतां रातची भितर न्हिदता. दोन आयज दोन पयस धाडटा तेणें आमकां रातचे मागीर कितें करपा मगे आमी तेका सुटले जाले आतां ताका सामकी फाशी दिवपा दोगांक आवयक आनी पुताक. आपूण देसाय हांच्या घरच्या वांगडा आसा, पुलिसांनी ताका कशेय तरेन अटक करूंकूच जाय. आतां ताणें अटकपूर्व जामिनाचो अर्ज केला म्हणटकीच तो अर्ज भायर पडलो जाल्यार ताका ताबडतोब अटक करूंक जाय, नाजाल्यार आपूणय घरच्या वांगडा धरण्याक बसतलो अशें कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगलें. पुलिसेक दिल्ल्या निवेदनांत सूर्यकांताचे 9 वर्सांचे धुवेन आपणें हेमंत हाका आपणाले बापायक मारतना पळयलां अशें सांगलां अशी ही म्हायती ताणी दिली. आज जी गोश्ट जाल्या आसा हांव तेजे वांगडा आशिल्लो हॉस्पिटलान हॉस्पिटलान तेणी ही हॅज लॉस्ट लॉट ऑफ ब्लड एट अ टायम ऑफ द इन्सिडंट इट सेल्फ. कित्याक थंयच्यान शिफ्ट करून तेणी हाडलो पळय तेन्ना म्हाका दिसता ही वॉज ब्लड जें आसा तें डिरेल जालें. बिकॉज इट वॉज इन अ मेन नर्व जें आसा मनशाचें तेजेर सगळें. आतां पुलीस इज ट्रायंग हांव एक डिटेल ऑलरेडी अरेस्ट केला. भुरगो जो आसा तोय गव्हर्मेंट सर्वंट, तो आतां खंय तरी वचोन ही हॅज मूव्ड एन्टिसिपेटेड बेल. आनी म्हाका दिसता आतां तेजी हियरींग चालू आसा सेशन कोर्टान. एन्टिसिपेटेड बेल रिजेक्ट जाली जाल्यार ताका अरेस्ट करपाकूच जाय. हांवें ऑलरेडी सांगलां की लोकां वांगडा म्हणजे जे सारके आसा न्याय तांकां मेळपाक जाय तेजेर आनी डावटूच ना. लोकांचें इंटेन्शन की पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स बी कांयच ना. आसा तें पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स करप म्हणल्यार पिशपणां. इट इज ताका न्याय जावपाक जाय. आनी पळय आज सेशन कोर्टान आतां चालू आसा केस. तेका बेल जाली वा बेल जावना, बेल जावन अरेस्ट करतले. फॅमिली मेंबरान डिसायड केला की जे पर्यंत तो अरेस्ट करना ते बॉडी घेवचे ना आनी आपूण पुलीस स्टेशना भायर बसतले. जाल्यार पळया कितें जाता. तें कोर्टानूय सेन्सिटिविटी हेजी घेवपाक जाय की केस जी आसा भुरगीं आसा ताका
दोन एक चलो एक चली आसा धाकटी 10 वर्षाचे 9 वर्षाचे 8 वर्षाचे 9 वर्षाचे हे जर सगळे सेन्सिटिव्ह घेऊन यू जस्ट कॅनॉट ते मनशाक कशी कापासतात जाल्यार हेंचे फुडें बेल वचपाक म्हाका खबर ना. न्याय मेळपाक जाय किंवा चली जी आशिल्ली तेणें सांगला स्टेटमेंट दिला आनी तेजे फाल्यां मॅजिस्ट्रेटा फुडें स्टेटमेंट वचपाचो आहा. शी वॉज एट द प्रेजंट धाकटी चली 9 वर्षाची तेजी आशिल्ली तेणें सांगलें कोणें मारलां आनी कशें मारलें तें सगळें सांगलां. सो इशू कांय ना. इशू ताका एरेस्ट जावपाक जाय आनी कोर्टान अशें ताका सजा दिवपाक जाय की असले इन्सिडंट जावपाक जायना फुडें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साईश उडेलकार सावड्डें.